प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आयज मोजदांचो दीस, संगीतकारांचो दीस आमी सोरोंक गाव एक धाकटुली घडणी सांगूंकशी दिसता. कांय तेंप फाटीं घडलेली घडणी. आमच्या इस्कॉलांत वेकन्सी आहली, टिचरीची वेकन्सी. आनी आतां इंटरव्यू दवरलेल्या दिसाक जायत्यो टिचरी आयल्यो इंटरव्यूआक. आनी एकली टिचर आयली आनी हांवें तिका विचारलें, हांवें म्हणलें, तूं कित्याक म्हणून शिकपाक फुडें सरलें, शिकोवपाक फुडें सरलें? वाय डीड यू चूज टू बिकम अ टीचर? तुका पयलींच सांगलें म्हणून आपूण टीचर जातली म्हूण? तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें, फादर, आपूण नको आहलें आपणाक शिकोवपाचो गूण, शिकोवपाची कला आपणाचे भितर आहा म्हणून आपूण नको सांगलें. पूण कितें जालें, जेन्ना हांव म्हजी फिरगोचेन आहलें, फादर आयलो एक दीस आनी म्हाका ताणें रिक्वेस्ट केलो, आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवपाक आमची कॅटेकिस्ट आवडी पडटा, तूं येवन आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकयतलें. हांवें चिंतलें, हांव कितें शिकोवंक भुरग्यांक? पूण आसूं, फादर सांगता, जेजूचो मोग म्हाका आहा. आपूण गेलें म्हणटा दोतोन शिकोवपाक. आनी दोतोन शिकयता आसतना भुरग्यांची आवय बापूय आपणाची गप्पावणाय करूंक लागली, एप्रिशिएट करूंक लागली. तूं बरी दोतोन शिकयताय, आमच्या भुरग्यांक बरें समजता. आनी हाचेर म्हाका गमन आयलें, म्हाका ती कला आहा म्हणून शिकोवपाची. आनी देखूनच मागीर हांवें B.Ed करून काडलें आनी आतां हांव शिकयता. प्रितीच्यानो, खरेंच म्हाका तशें बरें लागलें. आनी आयज ती टिचर आमच्या इस्कॉलांत शिकयता आनी बरें एकदम बरी शिकयता. शी इज अ व्हेरी गूड टीचर. पूण हें कितें सांगूंक सोदता तुमकां, कशे भाशेन ती टीचर जावन पावली, कित्याक जेजू पासत, देवा पासत ती कितें करून फुडें सरलें. देखून जरी तो दोतोन शिकोवपाक ते फुडें सरोंक नाहलें जाल्यार ती कला आपणाचे भितर आहा म्हणून ताका गमपाचें ना. शेवटोन काम तो ते दोतोन शिकयता ही कला देवान तिका दाखोवन केली आनी आयज ती एक टीचर. प्रितीच्यानो, जेन्ना जेजूच्या पासत, जेन्ना इगोर्ज माते पासत आमी कितें करून फुडें सरता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसता आनी आमी वयर सरता. खरेंच खूब जाणांच्या जिवितांत हांवें पळयलां, टिचरीच्याच जिवितांत न्हय पूण मुजगांच्या जिवितांत पासून जे सुवातेर हांव आसता थंयसर सदांच म्हजें मन भुरग्यांक तरणाट्यांक एकठांय करून आनी वो करून कोण मुज्ग वाजयतात, संगीत वाजयतात, तांकां इगोर्जेन कपेलान तांकां सयी दिवन टू गिव देम अ चान्स टू प्ले. आनी हांव आसता ते सुवातेर डेली मिसाक हांव तांकां वाजोवंक लायता. आनी हांवें पळयलां थोडीं भुरगीं धाकटुलीं आसतना ल्हान पिरायेसान इगोर्जेन वाजोवपाक लागलीं. आयज तीं व्हडलीं म्युजिशियनां जाल्यात, व्हडलीं कातोलिस्तां जाल्यात. जीं कोण कॉयरान कांतार करतालीं आयज व्हडलीं बँडान वाजयतात, कांतार करतात. दे हॅव रीच्ड ग्रेट हायट्स. कित्याक लागून? कित्याक तेणी देवा पासत कितें तरी केलें, आपणाची कला ताणें देवा पासत भेटयली, देखूनच देवान तांकां वयर काडली. जेन्ना देवा पासत आमी करता तेन्ना देव आमकां वयर काडटा. आयज होच संदेश आमच्या मुजगांक आनी आमच्या संगीतकारांक हांव दिवंक सोदता. सांता सिसिलियाची परब आयज आमी सोरोंत आसतना देवा पासत कितें तरी करया. आयज काल आमी पळयता जायते फावटी जी कोण हे भाशेन प्रोफेशनल सिंगींग करता वा मुज्ग वाजयता, जायते फावटी आमी जेन्ना तांच्या लागीं उपकार मागता, या तिगोचेर वाजोयात. फादर वेळ मेळना, खरेंच वेळ मेळना, पूण वेळ आमी करूंक जाय. वी नीड टू मेक टायम टू प्ले फॉर जीसस, टू सिंग फॉर जीसस. आनी हेंच आयज देव तुकाली म्हाका उगडास करता. जेन्ना हांव मुज्ग वाजयता, संगीत गायता, तेन्ना प्रितीच्या बाबडीनो हांवें म्हाकाच महिमा हाडूंक जाय म्हणून करूंक फावना, हांवें देवाक महिमा दिवंक जाय. आय नीड टू ग्लोरिफाय गॉड थ्रू माय टॅलंट. कित्याक जेजू राजा, हांव राजा न्हय. आनी ह्या जेजू राजाची परब, दोगाची परब आयज आमी सोरोंता. फीस्ट ऑफ क्रायस्ट द किंग. आनी प्रितीच्या बाबडीनो, जेन्ना जेजू संवसाराच्या आनी सर्गीच्या राजाची खबर आमी करता, दोन राज्यांमध्ये आमी विचून काडूंक जाय. वी हॅव टू चूज बिटवीन टू किंगडम्स. खंयची राज? खंयचे राज? दोन राज म्हणटात. खंयचे राज आहात ते? बरी तुमी संवसाराच्या सर्गीच्या राज आनी संवसाराचे राज म्हणून ना. देवाचे राज आनी सैतानाचे राज. देवाचे राज द किंगडम ऑफ गॉड एंड द किंगडम ऑफ सेटन, सैतानाचे राज. हाचे मध्ये आमी विचून काडूंक जाय. सैतानाच्या राजान कितें आहा? नारबुद्यो आहात, फोटीकपण आहा, भ्रश्टाचार आहा, वायटपण आहा, दुस्मानकाय आहा, एकामेकांक सोबराक घालपाचें आहा, नाटकाय, निर्डुकाय सैतानाच्या राजान आहा. देवाच्या राजान बरेपण, हुस्को, दुसऱ्यांक वयर काडप, मोग ते देवाच्या राजान आसा. प्रितीच्या बाबडीनो, म्हज्यान म्हणूंक जायना म्हाका देवाचें राज जाय
आनी देंवचाराचें राज जाय सैतानाचें राज जायना. You can belong only to one kingdom. आनी आयज जेन्ना क्रिस्त रायाची परब आमी समोर उरता, Jesus is inviting us. आमकां सोड एकल्याक आमंत्रण दिलेलें आसा जेजूच्या राज्याची आमी नागरिकां जावन to be citizens of the kingdom of God. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजू रायाची परब समोर उरता आमी म्हणटा तो सोंपता स्वर्गाचो राज आसा, पूण गरजेचें म्हणटा तें ताका हांवें म्हज्या काळजाचो राजा करूंक जाय. आय नीड टू मेक जीसस द किंग ऑफ माय लायफ. म्हज्या फॅमिलीचो राजा ताका हांवें करूंक जाय. द किंग ऑफ माय फॅमिली हें गरजेचें जावन आसा. हांव म्हणत पळय स्वर्गा संवसाराचो राजा, पूण म्हज्या जिविताचो राजा काय तो? ताका म्हज्या जिवितान हांव पयलीं वयली स्वार्थ दिता काय? आनी कोण भाशेन म्हज्या जेजूक म्हज्या जिविताचो आनी म्हज्या घराब्याचो राजा करूंक जाता काय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, पयली सुवातेर जेजूच्यो शिकवण्यो पाळून, जेजूच्यो शिकवण्यो म्हज्या जिवितान वेव्हारान घालून, by practicing what Jesus is teaching me, this is the first way. आनी दुसरें म्हणटा तें जेजू भाशेन हांवें जावपाक प्रयत्न करूंक. I should try to become more and more like Jesus. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सांगलें तुमकां देवाचें राज आनी सैतानाचें राज म्हणूंक जायना. म्हाका दोनूय जाय म्हणून ना, विंचून काडूंक जाय. आनी जरी तर जेजूचें राज आमी विंचून काडटा जाल्यार खुर्साची वाट आमी चलोवंक पडटा. कित्याक जेजू आयजच्या शुभ वर्तमानांत पिलाताच्या फुड्यान जेन्ना ताका उबो करतात, पिलाताचे लागीं विचारता, तूं राजा? जेजू कितें जबाब दिता? वय, हांव राजा, पूण म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. माय किंगडम इज नॉट ऑफ दिस वर्ल्ड. इफ यू बिलॉंग टू जीसस, यू कॅनॉट बी ऑफ दिस वर्ल्ड. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज पर्यंत जेजू रायाचो पाटलाव करपाक सांता सिसिलिया आमकां वाट दाखयता. वर्साच्या वर्सा तुमी हांगासर परब करतात, जायतीं जाणां बोर घेतात आनी बरे भाशेन माडावळ तुमी करतात. सांता सिसिलिया कितें शिकयता काय आमकां? ती खबर घडये तुमी जाणा जातली. वर्साच्या वर्सा घडये जाय तो नियाळ आमी करता. ती जेजू पासत कितें तरी करूंक सोदताली. शी वॉन्टेड टू डू समथींग फॉर जीसस. आनी जेजूक जाय आसलें तिणें आपलें आंकवारपण सांबाळलेलें. पूण कितें जालें? फॅमिलीन फोर्सान तेका काजार केलें, फोर्सान काजार केलें. आनी तेणें घोवाक सांगलें, पळय आमी काजार जाल्यात खरी, पूण म्हजें आंकवारपण तुज्यान नश्टान जावचें ना. कित्याक म्हज्या सांगाता एक दूत आहा, तेजो एंजल विथ मी, आनी तो दूत तुका कास लायतलो तुवें म्हजें आंकवारपण इबाडलें जाल्यार. आनी ताचो घोव तेका सांगता, म्हाका तो एंजल तो आज पळोवप म्हाका दिश्टी पडना. आतां तेका सांगता, तूं क्रिस्तांव जालो जाल्यारूच तुका तो आज पळोवप दिश्टी पडटलो. तेजो घोव क्रिस्तांव जाता, तो आज पळोवप ताका दिश्टी पडटा. आनी तेका कळोन येता आपणाची बायल सांगता तें सारकें म्हणून. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, तो तेका आदार करता. द डेज ऑफ पर्सिक्युशन, थंयसर जायतो धुमाळो आहलो. आनी त्या दिसांनी त्या तेंपार तिचो घरकार, सिसिलियाचो घरकार आनी तेजो भाव ते कितें करतात? जेन्ना क्रिस्तांवाक मारून उडयताले, ताच्यो कुडी पुरून फुडें सरतात टू बरी द डेड बॉडीज. आनी जेन्ना हो भाव ते करतात, मागीर सिसिलिया जेजूचें राज परगटीत आसता. आनी मागीर प्रितीच्या भाव भयणीनो, तेका गोमोन येता, राजा तेका मारून उडोवंक सोदता, फुगार करूंक प्रयत्न करता, मरोना. मागीर चिंता, चल फुगार करून मरोना, तिची तोकरी कापून उडोवया. तोकरी कापून फुडें सरल्यार तेची तोकरी पडच ना भायर. कशीच तोकरी, तेची शीस कापूंकच जायना, पूण रोगत तेचें व्हांवता. आनी मागीर सिसिलिया रोगत व्हांवता म्हणून जेजूची खबर परगटपाक मन करिना. जेजूची खबर परगटीत रावता. आनी 3 दिसा उपरांत जेजूची खबर परगटल्या उपरांत ते मरोन पावता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, काय बरी देख आमकां. आनी मागीर सिसिलियान सोडून दिवंक ना. जेजूचो वावर करीत रावली. मरण आयलें तरी पूण करीत रावली टील द लास्ट ब्रेथ. मुजगांनी संगीतकारांनी वचूंक नास करूंक जाय. एक फावट आमी मूज वाजयता, संगीत करता, वी सिंग, वी प्ले, जायते क्रिटिसिजम येता एक फावट. आनी आमकां दिसता सोडून दिवपाक कहें ना. टिका येतले की लोक कितें करतलो, कमेंट्स पडटले, कितें म्हणटले, सोडून दिवंक फावना. कीप ऑन ग्लोरिफायिंग जीसस थ्रू योर म्युजीक, थ्रू योर सिंगिंग. करीत राव सांता सिसिलिया भाशेन. ती आमकां वाट दाखयता. तिचो पाटलो आमी करुया. जेजूक राजाक आमी मोहिमा दिवंक पावुया. हेंच करून त्या मिसांतल्यान कितें देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां जोडयल्याक मागुया.